आयडिया कशी येयली करपाची? ही करपाची म्हणजे आता पळय वचत ते सगळे कॉन्क्रीट जंगल आहा, सो भुरग्यांनी असले केन्ना पळोवना, तेका लागून आतांच्या लोकांक म्हाका हे दाखोवपाचें आशिल्लें लोक पयलीं कशे रावताले ते. आणि कितले विजिटर्स येता? विजिटर्स आसता दिसाक 30-40 तरी आसता डेली. आनी सगळ्यांक हे आतां असलो कॉन्सेप्ट लायक जाता. सगळे मातयेचे न्ही, तुवें पळयलां आसतलें, तितून आमी सगळे माती भिंती बीन सगळ्यो मातयेच्यो आमच्यो आनी तेजेर शेण काडलां आनी बरें तें पेंटींग केलां. आणि गोवन कल्चर प्रमोट जाता? हय, हितून गोवन कल्चर प्रमोट जाता. म्हणजे म्हाका दाखोवपाचें आसा पयलीं आमचे जाणटेले आमचे एन्सेस्टर कशे रावताले ते, सो हेज्या फाटलो हेतू हो. आणि खंयच्यान स्टार्ट केलें तुमी? आमी हांगच्यानूच स्टार्ट केला हे, हांगाच म्हजो फर्स्ट कॉन्सेप्ट. आतां हेज्या फुडें पळोवया खंय पावता ते नॉर्थाक गेले जाल्यार. थँक्यू. यू वेलकम.